हॅलो फ्रेंड्स, शंकरजी आमच्या गोंया खातीर सरकाराच्या दुर्लक्षपणा खातीर आयज आमचो मोरजे गांव आई मोरजाईचो गांव नष्ट जावपाक लागला। मोरजे आयज जे प्रमाणे हिल कटिंग चालू आसा, डोंगर नष्ट करप चालू आसा, म्हाका जाल्यार दिसता फुडें उदकाक खूब त्रास जातलो। मंत्र्यांच्या एका सायनीचेर आमचे गांव आयज काबार जावपाक लागले। मायग्रंट बिल्डर लॉबी जे आयज डॉमिनेट करपाक लागले, म्हाका जाल्यार अशें दिसता फुडें गोंय आमच्या कंट्रोलान उरचें ना। मोरजेच्या लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा, एक जावपाची गरज आसा आणि मोरजे वाचोवपाची गरज आसा। फिल्म स्टार, स्पोर्ट्स स्टार सगळे जाण उठ सूट सगळे मोरजे जमिनी घेवंक उठले आणि घेतल्या डोंगरांचेर घेतले, पॉलिटिशियनांनी घेतले आणि अंधाधुंद नाशाडी चालू आसा। स्वप्नेश चिल्लेकर झगडटा, ताका आपल्या मायभूमी बद्दल खूब प्रेम आहा ताका। स्वप्नेश चिल्लेकर झगडटा कितें, आमी सगळ्यांनी मेळोन ताका साथ दिवपाक जाय, पंचायतीन ताका साथ दिवपाक जाय, सरपंचांनी पंचांनी ताका साथ दिवपाक जाय। कितें, मोरजे हो आमचो गांव, गोंयचो गोंयकारांचो गांव, हिरवेगार मोरजे, डोंगरान भरलेले मोरजे, मोरजेचे बिची आख्ख्या जगाक फामाद। आयज आमचे मोरजे नष्ट जावपाक दिवया नाका, आई मोरजाईचो गांव। सो आयज आमी जर सपोज गोंयकार फुडें सराना आणि मोरजे वाचयना जाल्यार मोरजे फुडें आमकां पयलीं आसलेले ते मोरजे मेळचे ना। आमच्या पुर्वजांनी राखून ठेयलेले मोरजे ते, हेंच्यांनी डोंगरांचेर बोरींग मारले, सकयल बांयक कशें उदक मेळटलें। फुडल्या पिढयेक मोरजे आमकां वाचोवपाचे पडटले। सीएमान जो कानमंत्र दिला, भिवपाची गरज ना, कितें ते कानमंत्राचेर वचो नाका। आयज खरेंच भिवपाची गरज आसा। आमची शेतां काबार जावपाक लागल्या, भिवपाची गरज आसा। आमचे बांयी सोंपपाक लागले, भिवपाची गरज आसा। डोंगर काबार जावपाक लागल्या, भिवपाची गरज आसा। आमची रानां काबार जावपाक लागल्या, भिवपाची गरज आसा। पशु पक्षी आणि जनावरां बेघर जावपाक लागल्या, भिवपाची गरज आसा। टेम्परेचर वाडपाक लागला, भिवपाची गरज आसा। आमचे गोंय नष्ट जावपाक लागला, भिवपाची गरज आसा। फटींग राजकारणी कितेंय सांगतात सत्ते खातीर, तेंची बोल्सां भरल्यान न्हू, तांकां करोड मेळटात न्हू, त्यांच्या एक सायनीचेर आमचे गोंय काबार जाता। अशें जावपाक दिवया नाका। जागृत नागरीक म्हणून भायर सरया, गोंय वाचोवया आणि गोंयकारांक फुडल्या आमच्या पिढयेक गोंय वाचोवन दवरया। फुडली पिढी नाल्यार विचारतली तुमी आमच्या खातीर कितें केलें काय म्हणून। उठा गोंयकारांनो, जागे जाया, गोंय वाचया। देव बरें करूं।